ये बरं नाव सांग तुझे संदेश वाडलस्कर. कितें जाल्लें तुजेर अटॅक जालो कसो जालो अटॅक झाला मी सकाळी होतो हां सकाळी इला हां आणि काउंटर असलो. हां तू काउंटराचेर आसलोय काउंटर म्हणजे सकाळी होतो मी आणि काउंटर वरसून वयर वचा हां तितक्या वेळेन माझ्यावर अटॅक केला. कोणें अटॅक केलो तुजेर तो तो कस्टमरचो. कस्टमर कित्या खातीर पूण कितें जाल्लें काय जाण नसले हां तेचे कितें जालें म्हाका खबर ना म्हाका काय जालें मागीर डायरेक्ट अटॅक केलो येवन तुजेर डायरेक्ट अटॅक केला. पूण काय रिजन कळोंक ना हां कारण कळोंक ना कारण म्हाका कांयच खबर ना कित्याक केलें ते. कितें घेवन मारलें तुजेर सुरी मारली. सुरी मारली कितें कितें म्हटलंय मी ताका खूप ट्राय केला अडवपाचो म्हटलं तरी लास्ट मारला नसते मारलो पूण कित्याक ते कळोंक ना तुका मारलो ना. ओके त्याची आयडी बी सगळा हाकेल केलेली. नाव कितें खबर आहा तेजें त्याचे काय तर ना म्हाका आतां उगडास येना खंयचो तो भायलो पूण नाव खबर ना तुका तेजें ना. ओके हे खंय जालें साबा काय काहीतरी आसा थंय साबा साबा हे खंय जालें हे सगळें हे हॉटेल मयूर. ओके म्हापसा हय ओके तू रिसेप्शनाचेर आसले त्या टायमार हय तेन्ना सकाळी इल्लो आमी. ओके आनी खंय खंय मारलो तुका हय मारलें आनी हय कितें मारली सुरी सुरी हय सुरयेन मारले हय. ओके कितल्यांक घडलें हें हे आतां पावणे स पावणे संग पावणे पांचांक पावणे पांचांक पावणे पांच जाणां ओके पण कारण कळोंक ना न्हू तुका कित्याक मारलो तो ना. ओके नमस्कार परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्या हांव येयलो आसा. आतां आमी पावलेले आसा म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांगासर. म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान येवपाचें कारण म्हणजे जस्ट थोडोच वेळ जालो आतां आमकां एक खबर कळ्ळा की हांगासर एक एसॉल्ट जाल्याची खबर सध्या समोर येयली आसा. जो एसॉल्ट जाला हो म्हापसा एका हॉटेलाचेर जाला. हो जो आसा हो हेचें नांव जावन आसा संदेश पाडलोसकर म्हणून. हो मूळ रावपी साळ ह्या गांवचो आनी हो एका हॉटेलान रिसेप्शनाचें काम करतालो. जेन्ना आपली ती तो ड्युटी करतालो रिसेप्शनाचेर त्याच टायमार एक अननोन पर्सन कोण तरी त्याच्या फुडल्यान येयलो आनी थेट तेजे सुरयेन तोंडाचेर पोटाचेर आनी गळ्याचेर वार केल्ले आसा. ह्या हेतून तो सिरियसली इंजर्ड जाल्लो आनी इंजर्ड जाल्ल्या कारणान थेट ताका आतां म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हाडलो ट्रिटमेंटा खातीर. पूण तो सिरियसली इंजर्ड आसल्या कारणान ताका आतां प्रिफर केलो GMCन. आतां ही झगडी कित्याक जाली तेचेर वार कित्याक जालो हे एक्झॅक्ट कारण आमकां कळना पूण इतलें कळ्ळें की हेचें नांव जावन आसा संदेश पाडलोसकर म्हणून. हो मूळ रावपी साळ ह्या गांवचो आनी एका हॉटेलान एका रिसेप्शनाचें काम करतालो. आतां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की तेचेर जो सुरयेन हल्लो जालो तेचें एक्झॅक्ट कारण कितें. पूण इतलें आमकां कळ्ळें की ही जी सुरयेन तेचो हल्लो जालो तो कोण तरी एक अननोन पर्सनान हल्लो केल्लो आसा आनी थेट एका भायरसून खंयसून तरी तो सुरी घेवन येयलो आनी ते रिसेप्शनाचेर तेचेर तोंडाचेर पोटाचेर आनी गळ्याचेर वार केल्ले आसा. हेतून सिरियसली इंजर्ड जालो आनी आतां जस्ट ताका रिफर केल्लो आसा GMCन. आतां ही झगडी कित्याक जाली पळय एक्झॅक्ट तेचें कारण कळना पूण जेन्ना ही गजाल जेन्ना पुलिशेक कळली पुलीस रोखडेच ते घटनास्थळी पावले. आतां फुडलो तपास कितें आसा पळय तो जाणून घेवपा खातीर सध्या आमी म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान येयलेलो आसा. पूण इतलें कळ्ळां की सुरयेन त्या भुरग्याचेर हल्लो जाल्लो आसा. इतली इन्फॉर्मेशन सध्या आमचे कडेन पावलेली आसा. आतां जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां ह्या संदेश पाडलोसकर जेचेर सुरयेन हल्लो जालो ह्या एसॉल्टा बद्दल मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.